देवाच्या दोंगरात सोडूया, ताच्या मंदिरांत सोमुया. सर्वेस्पराचो पर्वत, दोंगरा परस्वर्थो, सर्वेस्पराचे मंदिर, सगळ्या परसून स्वर्थे. देवाच्या दोंगरात सोडूया, ताच्या मंदिरांत सोमुया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्याचे येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख दवरतेल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोड पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. बापा, तुजेरूच आसा सगळो आमचो विस्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर. या आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता येशू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. देवान म्हळें, उदकां जिव्या प्राणांनी बरो आनी अंतराळार पृथ्वी वयर सुकणीं उडोवं, आनी तशेंच जालें. देवान समुद्रांतले अरिश्ट रचले आनी उदकांनी भोंवते जिन्साचे प्राणी आनी अशेंच तरेतरेचो पाखयांचे प्राणी. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान आशिर्वाद घालून म्हळें, चोडात आनी वाडात आनी समुद्राचीं उदकां भरात आनी पृथ्वीर सुकण्यांची संख्या वाडत वचूं. सांज आनी तसोच सकाळ जालीन ओपांचवो दीस. देवान म्हळें, सगळ्या जिन्साचे प्राणी सोमनीर उत्पन्न जावं. पोसपाच्यो मनशाती, जिवांनी आनी तरेतरेचीं रानवटी जनवरां. आनी तशेंच जालें. देवान दर एक जिन्साचें रानवट जनवार, पोसपाची मनशां आनी जमनीवेलीं जिवांनी केलीं. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हळें, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंतराळावेल्या सुकण्यांचेर, पोसपाचे मनशातीचेर, सगळ्या रानवट जानवरांचेर आनी पृथ्वीर सरपटून भोंवतेल्या जिवानाचेर तो दोनीपण चलोव. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचलीं. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हळें, चोडात आनी वाडात, पृथ्वी भरात आनी तिका तुमच्या हाता खाला दवरात. समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंतराळावेल्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वी जियेतल्या मनशातीचेर तुमचें दोनीपण चलोयात. देवान म्हळें, पळयात, आख्खे पृथ्वी भोवली बी आसतीं सोड झाडां आनी बी आसलेले फळां दिते सोड रूख
तुमच्या जेवण पोसनाक हांव तुमकां दितां आनी सगळ्या रानवट जानवरांक अंतराले वेल्या सुकण्यांक आनी जमनीले वेल्या सोरपटून भोंवत्या जिवाण्यांक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. सांज आनी सकाळ जालीन हो 6वो दीस. एपोरी अंतराळ आनी प्रितूम आनी तांचेर मांडलेल्यो सगळ्यो वस्तू रचून तयार जाल्यो. आपूण करतालो तें काम देवान 7व्या दिसाक सोंपयलें. सगळें काम सोंपयल्या उपरांत 7व्या दिसा देवान विसव घेतलो. देवान 7व्या दिसाचेर आशिर्वाद घालून तो दीस पवित्र केलो, कित्याक सगळें रचून जातोच देवान त्या दिसा विसव घेतलोलो. हो जावन आसा अंतराळाचो आनी प्रितुमेचो ओरोम. तेन्ना ती रचोन आयलीं. देवाचें उतर हें. जबाब: सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमीचेर कितलें व्हड तें नांव तुजें. आनी एक फावट: सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमीचेर कितलें व्हड तें नांव तुजें. मोलोप तुज्या हातांचें काम हांव पळयन जाल्यार, तुवें थंय लायलेल्या चंद्र नखेत्रांचेर नदर घालीन जाल्यार मनीस कोण गा. तुवें ताका उगडास करच्याक आदामाचो पूत कोण, तुवें ताची पर्वा करच्याक. जबाब: सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमीचेर कितलें व्हड तें नांव तुजें. तरी आसतना तुवें तुका देवदुतां परस मातसो सकला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेसाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घाले. तुज्या हातांच्या रचनाचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलें तुवें ताच्या पांयां तळा दवरलाय. जबाब: सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमीचेर कितलें व्हड तें नांव तुजें. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. म्हजें काळीज तुजे कुशेचे साखरेक लाय आनी उपकार करून तुजी समूर्त म्हाका शिकय. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. फारिसेव आनी थोडे धर्मशास्त्री जेरुसलेमांतल्यान येवन जेजू चडशें एकटवले आनी तांच्या शिसांतले थोडे मेळ्या हातांनी मुणगे हात धुयनासतना जेवतात तें ताणें पळयलें. फारिसेवांनी सगळे जुदेव पुर्वेल्यांचे चाली प्रमाणे बोगोर बोगोर हात धुल्या शिवाय जेवयनात आनी तिंट्यार थावन येतोच नाल्यार धुल्या शिवाय जेवंक हांग बसनात. आनी सावार हे चाळी सांबाळूंक तांकां दिल्ल्यो आसात. पत्रां, कोळशे आनी कांशाची आयदनां धुवप हांचे विशीं. म्हणटोच फारिसेवांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताचे लागीं विचारलें, जाणट्यांनी करून दवरलेले चाली प्रमाणे तुजे शीस कित्याक चलनात आनी मेळ्या हातांनी कित्याक जेवतात खातात. पूण ताणें परती पालून तांकां सांगलें, आयसायास सान तुमां दोंग्या विशीं आदींच सांगून दवरलां तें सारकें. तर बरोवन आसा, ही पोरसां ओंटांनी म्हाका वाखाणटा, पूण तांचें काळीज म्हजेसून पयस आसा. तर मनशाचे केल्ले कायदे शास्त्रां कशीं शिकून ती म्हजी पोलकी पुजा करता. देवाची आज्ञा सांडून मनशाचो चाली तुमी पाळटात आनी तुमकां मुळे तुमची चाल सांबाळचे खातीर तुमी देवाची आज्ञा सामकीच कुशीन काडून उडयतात. तर मोइसेसान सांगलां, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी आनी बापायक व आवयक शिरापता तो मरून वचूं. पूण तुमी सांगतात, कोणूय बापायक व आवयक अशें म्हणत जाल्यार म्हजे कडेन कितलेंय तुका उपकारतें तें कोरबान म्हणजे देवाक भेटयलोलें जालें. आपल्या बापाय व आवय पासत ताच्यान कांयच करूंक जायना.
हे वरवीं तुमचे मोदें पाळून आयलेले तुमचेच सालीक लागून देवाचें उतर तुमी निर्फळ करतात आनी असल्यो जायत्यो हेर वस्तू तुमी करतात। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता देव रोचता तरेतरेचे पक्ष आनी तरेतरेचे जानवार आनी शेकी देव मनशाक रोचता। आनी कित्याक रोचता मनशाक? संवसाराचेर दोनीपण चलोवंक। आयज आमी नियाळुया हो संवसार देवान दिलोलो आसा आमकां, तो आमी सांबाळटा ओ पिड्यार कोत्ता। आयच्या दुसऱ्या वाचपान जेजू आयसायासाचीं उतरां फारिसेव आनी दोन शास्त्र्यांक कळयता। ही पुरसां ओंटांनी म्हाका वाकाणटा, पूण तांचें काळीज म्हजे सून पयस आसा। ही पुरसां पोलकी पुजा करता, देवाचें उतर निर्फळ करता। वय मोगाळ भाव भयणीनो, नियाळ्यार आमकां कळटा की आमी चुकल्या म्हणून। त्या पासत आतां आमी पयले देवाचें बोगसणें मागुया। आमेन। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो उडो भेटयता, पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणांक दाख सोरो भेटयता, दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय। म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सत्पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं। मोगाळ बापा आमच्या रोचणारा हो उंडो आनी दाका सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी। हे परी आमचे ओस्कोत कुडीच्या पसोनांक तुवें दिलां तें जेवण आमच्या ओथम्याकूय सासनाच्या जिविताचें पोसण जावं दी। या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया। सर्वेस्परा पवित्र बापा सत्पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचीं केली। ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा। पृथ्वीत तुका वाकाणटा तारोन मेळ्ळली तुजी पोरसां। स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सोबा। देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता। पवित्र पवित्र पवित्र
Povit, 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 dalbaranzo sorves por tu. Sorgani संसार bodla, तुझ्या वैभवानुन स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोयून स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची सोर. तुझ्या पवित आत्म्यांक धाडून देणी पवित कोर म्हूण आमी मागता. सांगती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. टेस्पोरींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोनी मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वाडोवतलें, हें म्हज्या उगडासा कोरा. Bautazo good por good tuya, Gesù melo, Gesù জীবন সারা, Gesù novianietolo, Gesù melo, Gesù জীবন সারা, Gesù novianietolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर दिस्त रायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेळ्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर. तांकां तुजे इश्टांगुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा, सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोदबुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोदवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोमिया जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतान मुळे तुमकां शांती दवरता
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोट्टी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांगा पयल्यान दी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. एका चुड्यान आमकां वांटो तोरेकूच कूड आमी साऱ्यांव. जेजूची कूड आमी सोगलीं. जेजू मस्तक आमी सांदे. एकूच पिवोन सगल्यांक आमकां जेजू वांटा आपलें रोगत. एकाच जिवान आमकां भरता प्रिती मोगान काळजां सोडटा. सोट पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगले रचणेकान सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर नर्स आनी सेवेकारां हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतांव. हे प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा एका उंड्यांत आनी एके काळशींत तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सोबें आमी आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सोडपणे खातीर सुफळ कोर.
जावं आमचो संतोष ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सोडपोतविदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देव आमकां साय देवाक चड मानता बाबार्था सोत मानता बाबार्थ पोदायस देणे क्रिस्ताचे संवसारांत आमकां दवरलोले आमी क्रिस्तांव जीव दिवंक तयार बाबार्थ आमकां एक व्हड भांडार देव बाप आमचो मोगाळ बापूय देव पूत आमचो व्हडतो पातशाय देव बाप आमचो मोगाळ बापूय देव पूत आमचो व्हडतो पातशाय मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो आमेन.